ह्या 829 सर्वेस्पराच्या मंदिरान Ai सर्वेस्पराच्या मंदिरान आनंदान भितर सरुया दिसो आयचो आमचे परबेचो नवें गीत रचून गावया सूर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया कुशीन मरण आमची काळजां देवा पडवीक महिमा निरंतरी दिवया Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ai देवान आमकां दिल्या दिसा बागी मुदाक वार मारीच्या येवन मिसाचो कोतकोत्यां करून झुमुया वेदिमुखार काळीज मोनाची जाण सोगली देवाचे आठवया उपकार ओनोद बापाक आनी पुता आनी पवित्रात्म्या सदां सासना सासना Alleluia, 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 Alleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे Amen. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी मोंते सायबिणीचे परबे दिसा ह्या देव मंदिरान मिसाचे भेटेक एकठांय जाल्या. हे परबेचो विशय माये भाशेन बरेपण शिंपडावंक आमचेशी राव. मारिया आमचे सोर्गींचे आवयचो जल्म दीस समारंभूंक आमी एकठावल्या. मारिया धूव भाग्योन चोकी आनी आनाची, आवय जेजूची आनी आमा सोमेस्तांची. तिणें सदांच भुरगेपणार थावन तशें जेजू सांगाता भौशीक वावरांत वांटो घेवन बरेपण शिंपडायलें. तर ह्या आधुनीक काळार तिचे भाशेन बरेपण शिंपडावंक उलो आसा. बरेपणांतल्यान एकामेकाचे संबंद वाडटात आनी मोग दिसून येता. हे मिसा भेटेन वांटो घेतना आमकां सगल्यांक बरेपणान भर म्हूण मागता आसतना खालतेपणी कोंफरात भावा भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद पडोंक आनी मेल्यांत तांकां सोर्गींचें सूख फावो जावंक देवा लागीं मागुया. आयज आमी आवयांचो दिसी पाळटा. सायबीण माय सगलें की व्हड आवय
जेजूक तिणी कशे तरेन सांबाळलो, संभोवलो आनी संवसाराक दिलो. हे आवय भाशेन आमच्यो आवयो जावंक आमी केरीत मागया आनी आमकां सगल्यांक सायबीणमाचे जल्माचे परबेच्या दिसाक आमी मोंत सायबीण म्हणटा. तिचे वरवीं संवसाराक शांती, बरेपण, आमच्या घरांनी बरेपण, आमी जण एकलो बरी जावंक आनी बरेपण विस्तारूंक आदार मागता आसतना आमी जायते वायटान सांपडल्या, ताळणेन पडल्या, व्हडपणान झेल्या. बरेपण संवसाराक विस्तारूंक ना, देवाचें राज बांदूंक ना, सैतानाचें राज बांदलां, व्हडपणाचें राज बांदलां, कामचाराचें राज बांदलां, फटीकपणाचें राज बांदलां. आनी अशें देवाक आनी एकामेकाक आमी दुखयल्यात. उगडास करून देवा लागीं बक्षणी मागया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. आमचो अपराध, आमचो बोड अपराध. हे पासून बेगीन सणान सांगवार मुरीक सगल्या देदुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनोदी कुळात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklutko, sumia kaklutko, sumia kaklutko, sumia kaklutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko. Sumia kaklutko, sumia kaklutko, sumia kaklutko, sumia kaklutko. Mój Mandeva utsurgi Anishanti tachaishta sansari Sorvespora deva surgi charaya Surpudveda deva bapa Ami tuka namaskar kortam Ami tuka din vastam तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकंता. Sumia Jesu Krista Bapaच्या वेगळ्या स्फुरता Sumia देवाची शिणी तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत तुम बापाच्या उजव्या बोसलाय आमचे मारणे
ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेत जेसू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर प्रार्थया कॉन्फ्ररीच्या मेंबरां खातीर मागुया आयज परब ते करतात कॉन्फ्ररीचे सगळे मेंबर तशेंच आयज आमी मागुया आपलो वाडदीस समारंभता 70 वर्सां जातात मिनिनो आल्मेदा किरीताचे खातीर मागुया तशेंच आपलो वाडदीस समारंभता जेनेल डिकॉस्टा एलेक्स डायस फ्रांसिस्को फेर्नांडीस मायला रोड्रिगेज केदोळ्ळो दीस सायबीण मायचो आमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद मागुया अदी करून आमच्यो आवयो बागुंत जावंक मागुया आमची भुरगीं बागुंत जावंक मागुया सायबीण मायचो मोग आमच्या काळजान आमी घालून तिचे भाशेन बरें शिपडायत आमी वचूंक करपा मागुया सुर्गीच्या बापाम आमच्या सोरवुंडाराक मनशां सोयब दिवचे खातीर ओगुणीत जाणवायेन आनी मोगान बागुंत आंकवार मारीक तुवें जल्मा काडली ओ तिचो जल्मा दीस व्हडा संतसान आमी समारंभताव तुवें वेचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन बाबडतान बोरवशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपठान जियेता आनी ग्रासवट चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो जेजू वरवीं आमी सदां काल देवाक आमचो दिसवसणेचो योद म्हणगे ताचें नांव वाकाणटात त्या वंटाचो मान वंपुया एकामेकाक बरें करूंक आनी तुमचे लागीं आसा तें बागाक दवरूंक शिकात कित्याक असले योद्न देवाक मानवतात तुमचे वडील भार घेवन तुमचो सांबाळ करतात कित्याक तांणी आपल्या वावराचो देवाक हिशोब दिवंक जाय तर ताचें उतर आयकात आनी तांकां कालती रावात हे भाशेन ते आपलो वावर कुशालकायेन करतले नाजाल्यार ते हासकार सुस्कारतले आनी हें तुमच्या फायद्याक पडचें ना जाणें सासणाच्या कराराच्या रक्ता वरवीं शेलयेच्या वळत्या गवळ्याक आमच्या सुम्या जेजूक मेलेल्यांतलो पळोवन जिवंत केलो तोच शांतीचो जीव सगळे तरेच्या बऱ्या कोन्यांनी आपली खुशी पाळूंक तुमकां तयार दवरूं आनी जेजू क्रिस्ता उदेशी आपणाक मानता तसली आमकां करूं ताकाच महिमा सासणाच्या सासणांक आमेन देवाचें उतर हें देवाचें वडकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जबाब दिवन गीत गावया सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना
सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचवो चोरू मेळटा थंय सुमी म्हाका विसो दिता रोशांनी तोड उदकांतोय सुमी म्हाका आपोवन व्हरता सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हज्या जिवाक नव्या सुमी सदांच घोटाय दिता विशाल मोठे पळयल्या सुमी म्हाका चोलोवन व्हरता सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना उदकाराक सगळीं उबी रावया Sorvesporak zuj zuj Sorvesporak zuj zuj Sorvesporak Sorvesporak zuj zuj Jezu bapacie to tu Dacia moga ci kobosa Jezu karoka tu zmartu Amkam bapaci paunke Sorvesporak zuj zuj Sorvesporak zuj zuj Sorvesporak zuj zuj सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जिवचे आदींच पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस जालेली मेळ्ळी तिच्या पोतीन जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो नितिवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका कशी नासली ताणें अशें येवजलेलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी ताणें सांगलें जुजे दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पोतीन कशी घेवंक तुज्या सांगाताक घेवंक भियो नाका तो तिच्या कुसव्यांत गर्भ संभोवला तो पवित्र आत्म्या उदेशी ती एका पुताक तिका एक पूत जातलो आनी जेजू म्हूण तूं ताका नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पोरजेक सोडयतलो हें सगळें घडलें
सर्वेस्प्रान बाकणारा वरवीं अशें सांगलेलें तें पाळचे खातीर पळयात एकांकवार गुरबेज जातली आनी ती एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे सांगाताक देव म्हूण नांव घालतले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता. God is good all the time. All the time, God is good. Yes, God is good all the time. And all the time, God is good. आमी जायती पावटी कॅरिस्मेटिकाक मागण्यांक वेताव तेन्ना हें गायन कोयता, God is good. God is good all the time. And all the time, He is good. देव बरो. आनी आमी बरे जावंक देवान आमकां रोचल्यात. ताचें बरेपण शिपडावंक ताणें आमकां रोचल्यात. आनी ताचे खातीर मनशाक आदावांक एक रोचतोच. आख्या मनशाक देवान हुकूम घातलो, वाडात आनी चोडात. वाडात चोडात म्हणजे न्ही आंक, पूण देवाचे कृपेन वाडात, देवाचे बरेपणान वाडात आनी हो संवसार देवाचें राज करात. हो संवसार सोबीत करात. मेक दीस वर्ल्ड अ ब्युटिफूल प्लेस टू लिव इन. आनी तुमी हें करतल्यात. आनी काय बरें जेजू सांगता, तुमकां सगळ्यांक धाडटा तोखतात तसलीं फळां दिवंक. तोखतात तसलीं फळां. आमकां देवान सगळ्यांक रोचल्यान आमी फळां दिवंक. आनी फळां म्हणटात तीं तोखतात तसलीं फळां. We are all called to bear fruits, and fruits that will last. संवसारी फळां पिकतात, झडटात, कुसतात, पूण आमची फळां जावंक जाय, पिकूंक जाय, आनीक फळां आनीक ती सासणाक आसूंक जाय. हें आमचें जिवीत. Jeremiah's prophet, Isaiah's prophet, आमी तर वाचची, थंय आमकां गावता की देव आमकां जण एकल्याक आपयता. God calls each one of us. लुमेन जेन्च्युम पयली आवेसभर वाचच्यात जाल्यार वातिकानी वेंचून सभेचो जाल्यार थंय आमकां गावता, God calls each one of us to be holy. देव आमकां जण एकल्याक भाग्यून जावंक आपयता. सायबीण भाशेन बरेपण आमी शिपडावया वायचो हेतू. बरेपण कितें गाय? बरें म्हणटा तें कितें गाय? आमी सगळीं इंग्लीश भाशेन म्हणटात. काल हांव इंटरव्यू घेतालो 40-50 कॅन्डिडेट्स आनीक तांचे लागीं एक कोंकणी टेस्ट आसता तांकां. मगे ती कोंकणी तर जाणात एसेन्शियल. कोंकणी इज एसेन्शियल. मागीर कोंकणी तर ना तांकां आमी जॉबाक कामाक लावंक जायना. आनी ताचे लागीं विचारतले, तूं कोंकणी उलयता? ती म्हणटाली ना. घरान उलयता? ना. भायर उलयता? वय. घरान कितें कितें उलयतात तुमी? इंग्लीश उलयतात. म्हणजे आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा, गुड मॉर्निंग, गुड डे, गुड लक, गुड वर्क. आमी बरें, गुड हाचो उपयोग करता. आयज आमी इतलो गुड गुड म्हणटा की गुड म्हणटा ताचो वालोरूच गेलो. लॉस्ट द सेन्स, लॉस्ट द मिनींग ऑफ गुडनेस. बरें म्हणजे कितें? गुडनेस म्हणजे कितें? सोवें फळ पवित्र आत्म्याचें जावन आसा गुडनेस.
बरेपण. आमचे जिवीत देण्याचेर ना. Our life is not evaluated by gifts of the Holy Spirit, but by the fruits of the Holy Spirit. आणि त्याच खातीर सोबे फळ गुडनेस, बरेपण. आनी बरें म्हणटा तें कितें काय? आमचे संवसारी नदरेन आमी पळयता बरें म्हणटा तें जाय ते तरेन. पूण आमकां पवित्र पुस्तक कितें सांगता काय? बरें कितें काय? वॉट इज गुडनेस? आनी बायबल आमकां सांगता गुडनेस म्हणजे समथींग दॅट इज होली, प्युअर, रायचस. बरेपण जावन आसा पवित्र, नितळ, निर्मळ आनी नितिवंत. ह्यो वस्तू. आनी ह्यो वस्तू आमचे सगळें एक देवाचें देणें. गुडनेस इज द गिफ्ट ऑफ गॉड. कित्याक देव बरो आनी त्याच खातीर देव आमकां जण एकल्याक एक दिता. आमी स्तोत्र तर आतांच आमी स्तोत्र 23 गायलां. स्तोत्र आमी पयशें गॉड्स गुडनेस एंड मर्सी विल लास्ट फॉर एवर. आनी जी कोण देवाचें बरेपण आनी काकलूट सदां काल भावतरी आनी जी मनशां देवाक सोदतात, देवाची खुशी कोत्तात, ती हें बरेपण आनी काकलूट दिवंक पावतल्यात. हें बरेपण. दुसऱ्या उतरांनी इंग्लीश भाशेन गुडनेस इज गॉडलिनेस. गुडनेस इज गॉडलिनेस. आनी त्याच खातीर आमी देवा सारकीं जावची. देवान आमकां आपल्या रुपण्या सारकें आनी आपल्या सारकें आमकां रचल्यात. गॉड हॅज क्रिएटेड इन टू द इमेज अँड लायकनेस ऑफ हिम. हें आमकां मुळावें देवान आमकां आपल्या सारक्याची आनी आपल्या रुपण्याची रचल्यांत. म्हणटच आमी बरेपण शिपडावंक जाय. कशें शिपडायतलें हांव? Goodness is not just a moral kind of a conduct. Goodness is much more than moral conduct. It refers to excellence. It refers to integrity. It refers to character. बरेपण म्हणटा तेन्ना आमी कशीं वागता, आमचें कशें जिवीत, आमचें कशें सैम हाचे विशीं इंग्लीश भाशेन बरें जाता. When you talk about goodness, it is something to do with excellence, something to do with integrity, something to do with character. हांव कसली बायल, हांव कसलो दादलो, म्हजें चलप, जिवप, उलोवप कसलें, तें बरेपण. आनी असलें बरेपण जिवंक देवान आमकां रचल्यात. केदें व्हडलें देणें. देवान आमकां आपल्या सारक्याचे आनी रुपण्याची रचल्यात. आनी त्याच खातीर जेजू परत परत म्हणटा, वचात आनी तोखतात तसलीं फळां दियात. सोंपतात तसलीं न्हय, कुसतात तसलीं न्हय, पूण तोखतात तसलीं. आमकां जण एकल्याक हो हुकूम. प्रितीच्या भयणीनो आनी भावानो, हीं फळां दिवंक सोंपें न्हय. जेजू आमकां कितले फावटी सांगता, बरें झाड बरीं फळां दिता, वायट झाड वायट फळां दिता. आनी जेजू सांगता फळां वरवीं रूख गमून येता. फळां वरवीं आमी कोण तें कळून येता. गुडनेस इज होलिनेस. गुडनेस इज प्युरिटी. गुडनेस इज रायचसनेस. बरें म्हणटा तें पवित्र, नितळ, निर्मूळ. आनी त्याच खातीर जेजू आमकां सांगता बापा सारकी पवित्र जायत, बापा सारकी सुपूर्ण जायत. जेजू भाग्यान सांगता नितळटी सुभागी, ती देवाक पळयतली. हें आमचें कार्य. This is our life. We have forgotten the legacy.
आमी सगळीं विसरल्या आमी ह्या संवसारांत कित्याक आयल्यात, ह्या संवसारांत आमी कित्याक आहात. आमचें कार्य फळां दिवंक, आमचें कार्य हे देवाचे रुपण्यान सारकें आहा तें आमी वाडोवंक, इन्क्रीज एंड मल्टिप्लाय दॅट इमेज ऑफ गॉड. आमी जोण एकल्यांनी वाडोवंक हे देवाचे रुपणे आनी सारकें आमचें आहा तें वाडोवंक, इतलें वाडोवंक की शेवटाक जे भाशेन बागून पावलो म्हणटा वी मस्ट बी सबमर्ज्ड विथ जीसस क्रायस्ट. आनी कोणूय आमकां आमी इतले की वाडूंक जाय की जेजून मिसळ जावंक जाय. आनी कोणूय आमकां पळयता तो आमकां न्हय पूण क्रिस्ताक पळोवंक जाय. Whoever sees us but not see us but Christ in us. आनी त्याच खातीर जॉन बाप्तिस्ट म्हणटालो तो वाडूंक जाय हांव ल्हान जावंक जाय. तो वाडटा तितलो आमचें बरेपण शिपडायता, देवाचें रुपणें आनी आसणें सगळ्यांक कळून येता. आयज आमी हांव वाडटा, हांव ई आय मी मायसेल्फ मायन हातून आमी वाडटा. देव एट्रिफायड मिनिस्क्यूल बारीक जाला, देव नाच. आनी त्याच खातीर आमी आयज डेस्परेट. आमचे लागीं एकामेकाचो मोग करूंक जायना, आमच्यानी एकामेकाक बरे तरेन पळोवंक जायना, म्हज्या घोवाचो मोग करूंक जायना, म्हज्या बायलेचो मोग करूंक जायना, विस्वाशी रावंक जायना. आमी कोणाकूय एक बरें उतर म्हणूंक जायना, कोणाक पावोंक जायना, बरें उतर उलोवंक जायना, बरें कळोवंक जायना, बरें पळोवंक जायना, बरें आयकूंक जायना. आमकां वी आर सर्चिंग फॉर इवल. आमी वायट सोदता आनी वायटांत आमी घुस्पोन आहा. बरेंपण ना. आनी बरेंपण कशें येतलें? बरेंपण आमकां खंय गावतलें? जेजू म्हणटा म्हाका चिटकून रावात, हांव दाखवेल, तुमी फाटें. आमी जेन्ना मागड्यान आमच्या चिंतनान आमच्या काळजान when we are pure in our heart, that purity will come outside in our actions, in our words and eyes, in hearing and seeing. आम जेन्ना काळजान नितळ निर्मळ जे आमच्या जिवितांतलें वायट सोदतलें ती तोखतात तसलीं फळां. काकलूट, दया, मोग, सोंसणीकाय, बरेंपण, बरीं उतरां, बरें पळोवप, बरें आयकप, बरें जिवप. नाजाल्यार जेजू म्हणटा भितर कितें वेता तें आमकां मेळो करिना, बट गोज इनसायड नेवर डिफायल्स अस. पूण जें कितें आमच्या भितरल्यान भायर सोदता तें आमकां मेळें कोत्ता. मातयेचें शुभ वर्तमान. आनी कितें काय तें भितरलें भायर सोदता? आशा, ग्रीड, वडपण, कामचार, दुसंगपणां, नाटकाय, क्रोध, आपलेपण, संवसारी आशा हें आमकां मेळें कोत्ता. सायबीणमाचें जिवीत पळया कितली निर्मळ. गुडनस इज गॉडलिनेस. गुडनस इज गॉडलिनेस. आयज जाय तो लोक आपूण बरो म्हूण दाखयता, फोटींग वतां घेवंक, लोकांनी आपल्याक बरो म्हणूंक. जेजू म्हणटा तुमी ते फोंड भितर भायल्यान पेंट केला, भितर तुमी दुसरे आहात. तांकां म्हणटा आरे मुर्ख्यानो, भितरलें तशें भायलें रोपणें सारकें करात. भितरलें काळीज हा तशें भायल्यान करात. दुसंगपणां करिनाकात, डबल स्टँडर्ड जायनाकात, मास्क घालनाकात. सगळेच मास्क घालतात, एक एक काडटात मास्क. हांगा पावले एक मास्क, इगोर्जेन गेले दुसरें मास्क, घरा गेले तिसरें मास्क, बाजारान गेले चवथें मास्क काडीत आसतात आमी. सायबीण मागीर पळया, गुडनस इज होली, प्युअर रायचसनेस. सायबीण मागीर मागणें करून नासली. दूत येयलो ती मागणें करतली तेन्ना, आनी मागणी करून देवाक आपलें काळीज आपलें मन भेटयताली. ती काळजान नितळ. ती म्हणटा आतांच आमी आयकलां दूत गायता ती म्हणटा कशें जावंक शकता. शुभ वर्तमान सांगता ती एकठांय जिवचे आदींच आवयच्या बेसार पावली.
ती म्हणटा कांयच हांवें आपणूक ना, कोणाकूच आपणूक ना, नितळ. आनी दूतान सांगतो ती 160 किलोमीटर आपले मावशे भयणीगेर बॅट करूंक वेता, तिची सेवा कोत्ता, कितें मेवतलें म्हूण न्हय, उमेदीन बरेपण. आनी थंय वेतोच देवाची वाखणणी कोत्ता, तुस्त कोत्ता. काळजान नेतर आहा तेन्ना, देव आमचे सवे आहा तेन्ना, जॉय, पीस अँड प्रेजीस ऑफ द लॉर्ड कम्स इमिडिएटली, ऑटोमॅटिकली, स्पॉन्टेनियसली. गॉड इज गुड ऑल द टाइम. ऑल द टाइम गॉड इज गुड. येस, गॉड इज गुड. हे सायबीन मागीर पळयता, आमी पळयता काना गांवांत सोरो नासलो, सायबीन मायन चाकरांक सांगलें तो सांगता तितलें करात. वॉट ए हार्ट, वॉट ए गुडनस. हे सगळे काळजांतान येता, बेश्टे येना. जी कोण नियाळ कोत्तात, जिवितांत जियेतात, देवाचें उतर आयकतात, आपल्या बालबाग बांदून दवरतात, सायबीन मायन बांदलें. आनी त्याच खातीर तिणें म्हळें, बाबा तांचे लागीं सोरो ना, ती लोजन पडटल्यात. अकोल न्हवरो, पयलोच दीस तांच्या काजराच्या जिविताचो, कितेंय कर. कितली दया माया. सायबीन माय थंय कुर्सा मळीर रावली, आलूंक ना. आपल्या पुताक सांगात दिलो. आयज कोण सांगात दिता? आपल्या जाणटे आवयक बापायक कोण सांगात दिता? आयज कश्टोतल्यांक कोण सांगात दिता? वेर इज गुडनस टुडे? बिकॉज वी डोंट हॅव गॉडलीनेस, देर इज नो गुडनस. आयज आमी मागुया. आनीक सांगून दिसता पूण इतलेंच पुरो. सायबीन मांचे जल्माचो दीस आमी खेरीत तिचेशी या आनी आमकां शिकय म्हूण मागुया. आमी बरे मनीस जावंक, बरें शिपडावंक, आमच्या काळजान बरें आसूंक, आनी तेन्ना की देव बाप खुशाल जातलो. माय फादर विल बी ग्लोरिफायड इन युअर डुईंग गुड थिंग्स. म्हजो बाप तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन खुशाल जातलो, ताका व्हडली मोहिमा गावतली. जॉनचे शुभ वर्तमान 22:15. आमी देवाक सदांच हॅपी करुया. लेट अस ग्लोरिफाय हिम ऑल द टाइम बाय बीइंग गुड, बिकॉज गॉड इज गुड ऑल द टाइम एंड ऑल द टाइम ही इज गुड. देवाक वेचून काडया. सायबीन मांचे भाशेन लेट्स स्प्रेड गुडनस वेरेवर वी आर, वेरेवर वी गो. आमी खंय आसां, खंय वयता, बरेपण शिपडावया. आचेर की शेवट हा, आचेर शेवट हा. शेवटाक देव आमच्या लागीं कांयच विचारचो ना. हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका वाडलें. हांव तानेल्लो, तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव विंगला आसलो, तुमी म्हाका न्हेसून दिली. हांव एकसुरो आसलो, तुवें म्हजी बॅट केली. हाचेर आमचो शेवट. तेच खातीर देवान आमकां ताचें सारकें आनी रुपणें केलां. तें रुपणें आमी सांबाळुया, वाडोवया आनी सगल्याक ताचो वास परमळ आनी उजवाड शिंपडावया. बावतिस्मान आमकां वात दिल्या पेटलेली आनी म्हणलां घेयात उजवाड हो क्रिस्ताचो. जेजूक भेटोपर्यंत जोल्टो सांबाळात. लेट्स स्प्रेड द गुडनस ऑफ क्रायस्ट. लेट्स स्प्रेड द गुडनस ऑफ आवर लॉर्ड. लेट्स स्प्रेड द गुडनस गॉड हॅज आस्क्ड अस टू स्प्रेड. आमी हें बरेंपण सगल्याक शिपडावया. उबी रावया. बरी मनशां जावंक मागणें करची गरज, ल्हान जावची गरज. ह्या वेळार ल्हान जावन भावार्थान भरून देवा लागीं थोड्योच गरजो आमी दवरुया. सायबीण मांचे मजतीन आदार मागुया.
आमचे पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचो मोग आनी बरेपण शिंपडावंक मोंते सायबिणीचे विणवणेन आमच्या काळजांनी बरेपणाची कीट पेटोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी ओळखून घेवंक ह्या कोविड महामारीच्या काळार आपलो फायदो पळयनासतना लोकांची भोव करून हॉस्पिटलांत तळमळटल्या भावा भयणीची सेवा करूंक बापाची मोजत तांकां मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमचे फिरगोजेंतल्या दर एका कुटुंबाचेर परदेसांत आसलोल्यांचेर वावर धंदो करतल्यांचेर आनी दोनूय कॉन्फरादींच्या भाव भयणांचेर सायबिणीचे मोजतीन बापाचो भरपूर आशिर्वाद पडूंक आनी सगल्या वायट विघ्नांतली राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. हे कोविड पिडे आड झुजतल्या दोतोरांचेर, नर्सींचेर, भलायके केंद्रांत वावुरतल्यांचेर आनी दुसरे तरेचो वावर करतल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक आनी ही कोविड पिडा ह्या संवसारांतली बेगीनूच नोपयत जावंक आमी खतखत्यान सायबिणीचे मोजतीन बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आयज जोल्म दीस समोर उमतल्या सगल्या भावा भयणीचेर सायबिणीचे मोजतीन बापाचो भरपूर आशिर्वाद पडूंक आनी आमी सगलीं एकामेका सोवें मोगान एकवटान आनी बरेपणान वाडूंक बापाची बेसांवां मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सगली मागणी आमकांच आमच्याच काळीत सायबीण मातच्या हातान घालून बापा शेशे वर म्हण मागया बरोबर म्हणया. नमान मरे कृपेन बलले सर्वस्व तुझे थाय आसा. उस्त्रमरे दिसो दोव आनी सरोत जी कुशीचे फळ चिसो बागीन ती मरी देवाची माई आमी पापया खातीर विनोती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार मेन. बसया. पिटून वेळार गायन करूया. C30 रुपये भांगार मागिनाय.
Bless the patient Jacob, bless the right which is in hands of conference of bless the Rupe bangat maginay Wakto sosa Duzo saiba Amchi karsa Tu kazai patient Jacob, bless the Dita tuka Amchi karsa ubarta Tuja moga आवडेता आमची काळज उबरता तुझ्या मोगा आवडेता आमची काळज उबरता तुझ्या मोगा आवडेता आमची काळज उबरता तुझ्या मोगा आवडेता म्हज्या भयणीन आनी बाबान तुमच्यांनी म्हजें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जामण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र विश्वादवा सुरेस्पोर मानून घेऊ. बो मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशां सोयम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचे आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाचे सोर्व वणवणेंतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचे समर्पण आपल्याच समर्पणान घालून घेवन तुका तुजे मुखार व्हरून पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर पदवीदारा आनीक सोर काळी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक तिच्या जल्माच्या दिसाक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit Povit, povit, povit Povit, povit, povit Dolbaranco sorispoto Sorgani संसार बोहल्या तुझ्या वैभवात Sorgi dukahun, sorgi dukahun, sorgi soy soy. Sorvesporaci navi, jedna taka soy soy. Sorgi dukahun, sorgi dukahun, sorgi soy soy.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मारून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgo ya Sumia Jesu ami hondo kata ani he kasitle pieta ditle pauti do voiboan eso ami तुझे मरण पर गोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी ग्रास करता आनी हो जिविताचो मुंडो इसवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिन भासता आनी जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नामृतायेन मागता. सर्वस्प्राक्य पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो ग्रास कर. फ्रांसीस आमचे बागून बापा, फिलिप नेर आमची गवळी बापा आनी सगळे ओदनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावभणीची काकूट कर. तांकांनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पळजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकोर मरी देवाची आनी आमची माई संगती, तिचो पोती बागून जुजे, बागून धोरून पेद्रो, पावलो, आंद्रे, जाकोब, जॉन, जूड, फिलिप, बार्थोलोमेव आनी भक्त, बागून फ्रांसीस शेवेर, बागून आंतोन, बागून जे वाज आसतेचो, बागून फ्रांसिस्को, पाद्र पियो, कोलकाताची मदर टेरेसा आनी सर्वखडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सर्पद्वेदार बापाक सर्वंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. वय देव सगळे वेळार बरो, वय सगळे वेळार देव बरो आनी बरो देखून ताणें आमकां रचल्यांत आनी आमी ताचे सारकी बरीं जावंक, बरें शिपडावंक सायबीण मायन देवा बापान आमकां दिली. ही आमची आवय. आयज आमी तिचो जल्माचो दीस पाळटा.
मोंत सायबीण आमी म्हणटा जेजून मागणें शिकयलां तें मागणें करून ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव तिचे भाशेन आमी जावंक मागुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घरांच आज आमकां दी आनीक आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनीक आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वस्प्रा सगल्या वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरमुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार कपटीन सगल्या पातकांतले आमकां सुटोय आनी सगल्या आखंतांतले आमकां वाडटाय. कित्याक सोडकी पदवी आनी मोहिमा तुशी ससनाच्या ससना. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरून दोतांक म्हळें आनी ह्या वेळार तुमकां जण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. सायबा आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी पडमणे ठिकाणी आमकां जण एकल्याक शांती दी आनी तूंच आमकां सगल्यांक एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी ग्रासभर चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमचे सोवे. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपल्यान ती आमी सगळे सुवागी. तुमी तुमचे गरजेचे म्हाका फावना पूण जगा चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. समय आमचे कडजां शिव वेताना गायन करूया. D32 मोगा वाटो. Devautor mogan घेता देवाउलो मोडून वांटा दोशेच आमकां बाबोसाली येरूय देणी वाटूंक आमी जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता कोरी बाबून सोबली जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता कोरी बाबून सोबली.
Gavato Zata Misa Sota Gora Sota Gava Domosle Betunenso Uzbadamcha Chivitaco Zata Pridver Sakshi Divo Zata Sogar Sundus Duso Zata Pridver Sakshi Divo Zata Sogar Sundus Duso Bukik lagun, pidek lagun, baboy rota, dukin budun, soryami, somsar pulun, duka pusum, karza pusum, goje vota, pagrunesu, borbaşaçı, divli betum. Gojevota Pagrunesu Borbashachi Dilibetu प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आजच्या दिसाक जुल्मुल्ली बागुंत अंकवार मरियम आख्ख्या संवसाराचो बरवंसो आनी मनशाचे सोडवणीचे फांते म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलेल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला आनीक तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओत्रेकून सोदूंक बावडतान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. तुमकां सगल्यांक हांव पातकुराच्या नांवान फादर मिरांदाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक बरी परब आवडटा, बागुंत परब. आमी बरेपण शिपडावया. गुडनस इज गॉडलिनेस. आमी हें मोतीन दवरया, बरी मनशां जावया.
हांव सगल्या आवयांक परबीं दिता आनी आवयांनी भाग्यून जावचें म्हूण मागता. बरीं मनशां जायात, भाग्यूंत आवय जायात. आनी आवय तर भाग्यूंत जाली जाल्यार भुरगीं भाग्यूंत जालीं, फामील भाग्यूंत जाली, समाज भाग्यूंत जालो. तुमकां आयचो दीस देवान बरो दिवचो. हांव सगल्या भुरग्यांक परबीं दिता. तांणी बरे तरेन कार्डां केलीं आनी कार्डां वयर आमी हॉलांत व्हडल्या हेजेर घातलेलीं आहात, पड्ड्याचेर. आवयांनी बापायनी हें जातच मागीर वयर वचोन पळोवची, मागीर तुमकां ती कार्डां मेवतल्यात. पूण कितले सोबीत भुरग्यांनी तुमचे खातीर, आवयां खातीर कार्डां केल्यांत. एक एक कार्ड चड मोलादीक. पळयात, भुरग्यांक शाबासकी दियात. आतां मीस जाले उपरांत आमी हांगा फुलां घालतले. तुमी डिस्टन्स सांबाळून बेगीन बेगीन येवचें आनी भायर मागीर केक कातरतले. आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकर. सोगत सांगात. Sogli sangata meria, sogli lagi soria, ramche dade kuria, more purgundiya. Força Durgani Soria, Pula Ektai Korea, Dansoig Mukur Godia, Animayek Divya, Suli Sangata Media, Sugli lagi soria, Amchetade kuria, Morik purgundivya. Sugli sangata media, sugli lagi soria, amchetade kuria, morik purgundivya. Valya bitur boteli, Ishiutia boli, Pula turgoi meu teli, Marek vavosali, Sugli sangata meria, Sugli lagi soria, Amchetade kuria, Morik purgundivya.
सोर्या आमचे तळे एकूया मोरीक पुरगून दिवया तुझे काडिस्तिकादी puta di coiti porta purbar mai moji ya sobit pulachi sugli sangata meria sugli lagi soria आमचे तळे कुर्या मोरीक पुरगून दिवया Sugli sangata media sugli lagi soya आमचे तळे कुर्या मोरीक पुरगून दिवया वाडून सोडो तुझे नाव तुझो मोगुदारचा मेळू माय तुझे बेसा बागीचा आमचो गांव सगळी सांगाता मेळया सगळी लागीं सोर्या आमचे तळे कुर्या मोरीक पुरगून दिवया जाणी फुलां घातल्यान ती आदरार रावात पयस पयस रावात आदरार वचया